स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की गोंयभरात व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन जी आसा ती दोंगरार जाता आनी दोंगरार जाल्ल्या कारणान ती आमचे नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, नॅचरल कवर आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, ह्या हेजेर कॉन्क्रिटायझेशन जायत आसा आनी आनी हेका लागून आयज आमी पळयता जेन्ना आमी विलेज पंचायतीन वयता आमी कंप्लेन घालता, मात पळोवंक गेल्ले जाल्यार थंय सनाद जी आसा जो कलेक्टरान इश्यू केल्ली आसा. आतां ज्यो सनाद कश्यो इश्यू करता कित्याक थोडे अश्यो आसा ते इकोलॉजिकल सेन्सिटीव एरिया आसा त्यो थॉमस कमिटी जो फॉरेस्ट डिमार्क केल्ले ते कमिटी अंडर आसा, पण हे कन्वर्जन ऑलरेडी जाल्ले आसा. सो जो तलाटी आसा तलाटी रिपोर्ट पावयता, कलेक्टर तांकां इश्यू करता, हें कशें जाता हांव थोड्यो तुमकां रीड करून सांगता. द लँड कन्वर्जन सनाद फॉर सर्वे नंबर 20/1A of Kurka village was issued on 05/10/2011. The land conversion sanad for survey number 20/1B of Kurka village was issued on 20/2/2015. The land conversion sanad for survey number 53/1, 54, 55 of survey Shiridam village was issued on 20/05/2024. स्पीकर सर, हे इको सेन्सिटीव एरिया ज्यो आसा ह्यो आमकां सेव्ह करपाची गरज आसा आनी अशें समज हे आमचे तलाटी जावं डेप्युटी कलेक्टर अशे इश्यू सनाद इश्यू करीत रावले जाल्यार इको सेन्सिटीव एरियात उरची ना.